in Joshua chapter 1, we see God handing over the position of Moses to Joshua. आमी पयल्या विस्वरण पळयता जॉशुआच्या पुस्तकान जो मोजेसाचो जागो आसलो तो देव जॉशुआक दिता. So now God tells Joshua, you are going to lead. तर आता देव जॉशुआक सांगता तूं लोकांक मुखार वतलो. And then he begins to speak promises over Joshua's life. आनी तो भासावणी उलयता जॉशुआच्या जिविताचेर. The very next thing after Joshua is called to lead, Joshua begins to face a problem. आमी फुडली वस्त पळयता जेन्ना जॉशुआक देव आपणे दिता की लोकांक फुडें व्हरपाक तेन्ना तेका एक विशयाचो फुडो करचो He पडटा. begins to see the Jordan River. तेका जॉर्डन नदी दिश्टी पडटा. The Jordan River is overflowing. आनी ती जॉर्डन नदी आसलेली ती नेटान व्हांवताली. It is next to impossible to cross. ते कठीणच कशें आसलें, आगोड कशें आसलेलें की पासार जावपाक But तेतून God begins to work a miracle, and God works in such a way that the water is parted and the people cross. पूण देव त्या वेळी एक मिलाग्र करता. देव उदक आसा तें दोशी करता आनी लोकांक चलोंक वाट करता. Then the next issue Joshua faces is the wall of Jericho. मागीर फुडलो विशय जेचो जॉशुआ फुडो करता ती जावन आसा जेरिकोची ओंटी. The moment he begins to see the wall of Jericho, God begins to speak into his life and tell him, you follow my procedure and the wall will come down. ज्या वेळार तो ती वोंट पळयता आमी जेरिकोची तेन्ना आमी पळयता की देव जॉशुआक सांगता तूं हांव सांगता तें करीत म्हाजे उतर पाडीत जाल्यार तूं पळयता त्यो वोंटी सकयल पडटा त्यो. Joshua obeys God. जॉशुआ देवाचें उतर पाडटा The wall comes down. आनी त्यो वोंटी कोसळून पडटा. The very next thing that happens after the wall comes down is they go and attack the city of Jericho and begin to conquer it. आनी फुडली वस्त आमी पळयता जेन्ना जेरिकोची वोंटी सकयल पडटा तेन्ना ते जेरिको शाराक आसा तेका आक्रमण करता आनी ती जैतिवंत जाता. Now when you look at different, you will find every time Joshua is facing a problem, the things gradually you will find the intensity increasing. आमी पळयता ल्हान ल्हान जेन्ना जॉशुआ अमके वस्तीचो फुडो करता तेन्ना आमी पळयता जी तीव्रता आसता ती वाडत आसा. And not only increasing, we will begin to see how God begins to tell him, now you fight. आनी आमी पळयता जेन्ना त्यो विशय आसा ते तेजे वाडटा दुसरे विशय वाडटा तेन्ना आमी पळयता देव तेका सांगता तूं आतां झुजतो तूं झगडटलो. The walls of Jericho came down. जेरिकोची ओंटी सकयल They उडयता went and fought मागीर वचून झगडटा ते and they win the battle. जेरिकोच्या शारा कडेन झगडटा आनी जिखता ते. They go to Ai. मागीर एआयान वयता. God tells them, now you go and fight. देव तेका सांगता वचून आतां झगड. Okay, that's in chapter 8. Okay, after they lost the first time, then God tells them, go fight again. पयले फावटी जेन्ना ते हारता मागीर देव दुसरे फावटी तेंकां डाता वचून परते झगडा. When they fight at Ai, मागीर एआय कडेन झगडटा तेन्ना they win the battle. तोय जिखता ते. At Ai, they are fighting just one kingdom. आतां एआय कडेन आमी पळयता ते एकेच राजवटकी कडेन झगडटा. In chapter 9, पूण 9व्या वेस्वरान okay, in chapter 10, 10व्या वेस्वरान आमी पळयता from one king in chapter 8, आतां 8व्या वेस्वरान पळयता आमी ते एका राजवटकी कडेन झगडटा. in chapter 10, now they are fighting, now Joshua and the people of Israel are fighting 5 kings. आतां 10व्या वेस्वरान आमी पळयता जॉशुआ आनी इस्रायलचे लोक आसा ते 5 राजवटकी कडेन झगडटा. You go to chapter 11, 11व्या वेस्वरान now they गेल्यार are not fighting 5 kings. आतां 5 राजवटकी कडेन They झगडना. are fighting many kings. जायते राजवटकी कडेन There झगडटा are ते. many nations that have come together and trying to finish off the people of Israel. जायते राजवटकी एकठांय जाता आनी इस्रायलच्या लोकांक काबार करूंक सोदता. But if you notice, soon after chapter 11, आमी 11व्या वेस्वर जाले उपरांत पळोवंक गेल्यार now they are preparing to start settling in the land. आतां तयार जाता ते थंयसर स्थापीत जावपाक त्या जमनीर. What do we see here? कितें काय आमी पळयता हांगासर? Has the intensity or has the pressure is building over Joshua, they are nearing the promised land. आतां जसो प्रेशर जॉशुआच्या जिवितान वाडटा जे इस्रायलच्या लोकांच्या जिवितान वाडटा आमी पळयता ते लागीं पावता बासायलेल्या जमनी कडेन. As they are facing more and more opposition, जसो चड आनी चड विरोधीचो तो फुडें करता they are getting ready at the same time to take over their position. आमी पळयता ते तयार जाता जो बासायलेलो जागो आसलेलो जे पोजिशन आसलेले ते घेवपाक. As it seems that everything is standing against them, जशें तिंका दिसता की सगळेच तेंच्या आड उबे रावलेले आसा कशें. at that same very moment, त्याच वेळान पळोवंक गेल्यार they are also getting ready to take possession of what God has promised. ते तयार जाता घेवपाक जें कितें देवान तेंच्या हातीर बसायलेलें. What am I saying? कितें हांव सांगूंक सोदता? You know, in life we find sometimes, I don't know about you, but I met some people, they say, first it was only 1, now it is 2, now it is 3, and it's like I'm surrounded with problems. हांव थोडे लोकांक असो मेळलेलो आसा ते अशें म्हणटा पयलीं एकूच आसलेली 2च आसलेली 3च आसलेली आतां पळोवंक गेल्यार सोद भोंवतणी विशय जालेले It आसा. seems that my life is
filled with problems. अशें दिसता की माझे जिवीत विशयानीच भरले त्रासानूच भरलेले It आसा. feels like my life is in a pressure cooker. अशें दिसता की माझे जिवीत सारके प्रेशर कुकरान आसा It कशें. seems to be no way out. कशीच भाशेन वाट दिसना भायर सरपाक. But if you actually notice what happened in the land to the people of Israel, पूण इस्रायलच्या लोकांच्या जिवितान जे घडलें तें पळोवंक गेल्यार as they kept fighting and as the pressure increased, the very next chapter after 11, they are beginning to take possession. आमी पळयता की जसो प्रेशर वाडत रावलो जशें ते झगत रावले आमी पळयता 11-20 वरान ते तयार जाता घेवपाक तेंचो जागो. You and I need to understand तुवें one आनी हांवें thing, समजून घेवंक जाय एक वस्त. that if we are God's people, आमी तो देवाचे लोक जाल्यार no matter how much opposition comes our way, कितलेय विरोधी येवन आमच्या आड God is going to keep his promise over your life. देव आपली बासावणी दोत्तलच तुजे Let's जिविताचेर. read Joshua 11 verse 1 till 4. आमी 11-20 वरांनी या पयली ती 4 वर. जेन्ना ही खबर आजोराच्या राजा जाबोनेच्या कानार पडली तेन्ना ताणें मेरोमाच्या राजा जोआबाक, सिमोरोनाच्या राजाक, आक्साफाच्या राजाक, उत्तरेचे दोंगरी वाठाराच्या दक्षिणी किनरोताच्या सकयल्या मोळ्याच्या आनी ओस्तोमते वाटेन आशिल्ल्या दर्याच्या राजाक, उदेंतीक आनी ओस्तोमते वाटेन आसलोल्या कानानिताकारांच्या दोंगरी वाठारांतल्या आमोरितांक, हितीतांक, पेरिझितांक आनी जेसुबितांक आनी मेजेपेच्या हेरोमाच्या तळ्या आशिल्ल्या हितीत्वाकारांक उत्तर धाडलें. Okay. So now the king is gathering as many people, as many kingdoms to finish off Israel. आता तो राजा आसा तो जाता तितके राजवट किंग जाता तितके राजा एकठांय करता इस्रायलच्या लोकांक काबार करपाक. Previous chapter it was just 5 kings. पयली आवसरान पळोवंक गेल्यार फक्त 5 राजा आसलेले. Previous to previous it was 1 king. आनी तेच्या आदी पळोवंक गेल्यार एकूच राजा आसलेलो. Now it seems this is the ultimate. It seems that everything is coming together and finishing or pushing or destroying Joshua and the people of Israel. आता हांगासर पळोवंक गेले सगळेच कशे एकठांय जाता आनी तयार जाल्ले आसा ते आता इस्रायलचे राजवटीक काबार करपाक. In fact in verse 5 it says, and all these kings joined their forces and came and encamped together at the waters of Merom to fight against Israel. They got together all their forces. ते सगळे जण एकठांय जाले 5-20 वरीन पळोवंक गेल्यार. In the same chapter verse 4 he says they came out with all their troops. आनी 4 वरीन अशें म्हटलेलें आसा की ते सगळे सैनिकांक घेवन एकठांय जाले. Everything is standing now. When Israel is standing in that small nation, in that small area, the area from which they have built their camp. Now, when they are looking, what they are seeing is nations after nations after nations are gathering together to press them down. आता इस्रायलचे लोक पळोवंक गेले ते जे ल्हान जाग्यार एकठांय आसा तेंका पळोवंक गेले तेंचे सोरभोवतणी ते पळयता अरे सगळे राष्ट्र आसा ते सगळे राजवटी आसा तेंच्या आड जाल्लेले आसा झगडपाक तेंचे कडेन. I wonder what would we have done. आमी कितें करतले आसलेली काय. Today when we look at problems after problems after problems after problems after problems surrounding us, what would we normally do? आज तर आमी पळयलें जाल्यार आमच्या जिवितान की एका फाटल्यान दुसरे विशय आमचो सोरभोवतणी आसता आमी कितें करतले आसले काय. When our boat begins to shake, जेन्ना आमचे व्हडें हालपाक लागता, what do we do? व्हडें हालपाक लागता तेन्ना आमी कितें करता काय. What set the people of Israel apart इस्रायलच्या लोकांक कितें दोशी कोत्ताल जाणा was that they were God's people. ते देवाचे लोक आसले. God's people. देवाचे लोक. You see, when you are God's people, nobody can stand against you. जेन्ना तूं देवाचो मनीस आसा कोणूच तुज्या आड उबो रावंक शकना. No matter how great weapons the enemy fashions against you, if you are God's person, it can never stand against you. कितल्याय व्हड ते हतियार तुजो दुश्मन तयार करीत ना दवरीत तुज्या आड तूं तो देवाचो मनीस जाल्यार कितेंच तुका काबार करूंक शकना. No matter what the demons are plotting and planning against you, if you are God's person, nothing can stand against you. देवस्थानाच्या मेळ्यात मी कितले तयारी करूं कितले तुज्या आड येवजिता जायत घडी तूं तर देवाचो मनीस ते कांयच करूंक शकना.
the people of Israel were God's people. इस्रायलचे लोक पोंगेल देवाचे लोक असले. God had set them apart. देवान तेंका दोशी केलेलो. Today, if you and I are God's people, तू आयज तर तू आणि हांव देवाचो मनीस we जाल्यार can stand firm and stand strong and know for sure that no matter how great the pressure or the opposition is, we will overcome. आयज तर आमी देवाची मनशां जाल्यार आमी थीर उबी रावन म्हणूंक शकता आमी तो देवाची मनशां जाल्यार कितल्याय वर ते विरोधी आसूं आमी जैती म्हूण जातलीच तेंचेर. The first thing you need to understand पयली वस्त तुवें समजून घेवंक जाय. is if you feel that you know that instead of getting better, your situation is getting worse. तुका तर अशें दिसता की तुजी वस्ती जिवितान वस्ती बरे जावच्या परी आनीक वायट जाता. Keep this in mind. हें उगडास तर. When you are about to experience a breakthrough, you will begin to experience greater pressure. जेन्ना तूं विजमीत अणभवपाचें आसा तेच्या आदी पळयतलो तूं व्हडलो प्रेशर तूं अणभवतलो. Let me say that again. परतो सांग सोदता. When you are about to see your breakthrough, तूं तुजी विजमीत पोवच्याच when आदी you feel that everything is finished, जेन्ना तुका दिसता सगळें काबार आनीक जायना at that moment God will open up your eyes to see what He's kept for you. त्याच वेळ देव तुजे दोळे उक्ते कुतर पळोवपाक कितें ध्यान दवरलें तुज्या You पासत. see Lazarus, लेझरसाक पळोवंक गेल्यार Martha and Mary's brother, मार्था आनी मेरीचो भाव it was finished. काबार जालेले तेंच्या पासत. Everything was over for them. सगळें काबार जालें तेंच्या They had पासत. reached the end point. Beyond death, there is nothing more. ते शेवटाक कशें पावलेले मरणा फुडें आनी कांयच नासलेलें. Lazarus was put into the tomb. लेझरसाक फोंड्यान घातलेलो. At that moment, त्या वेळार we see a miracle. आमी मिलाग्र पळयता जाता We तें. see life come forth. आमी पळयता जिवीत येता So one थंयसर. thing you need to keep telling yourself, तर एक वस्तू आपल्याक सांगत no रावंक matter जाय. how great the pressure around me, कितल्या व्हडलो प्रेशर आसा म्हाज्या सरभोंवतणी. if my pressure is increasing, not this pressure, okay, not this pressure, but if the situation around me, the opposition, the problems seem to be bugging and boiling hot, सरभोंवतणी तुजे जे विशय आसा ते तर वाडत आसा आनी प्रेशर तर तो वाडत आसा जाल्यार just keep reminding yourself, तूं आपल्याक उगडास करीत राव. I'm going to see my breakthrough soon. हांव बेगीनूच म्हाजो विजमीत I'm पळयतलो. going to take possession of the promise. जे बासावणी देवान दिलेली आसा ती हांव पळयतलो जाता ती. I'm going to take what God has spoken over my life. जे कितें देवान उलयलें आसा तें हांव घेतलो म्हज्या जिविताचेर. The more you're facing obstacles, the more you are getting into a position to see your possession. जितकी चोर तूं आडकोळ पळयता जितकी चोर तूं विरोधी पळयता तुज्या जिवितान तेन्ना तू पळयता तूं तितको लागीं पावता तुज्या विजमिता सरशी. But what set the people apart पूण कितें दोशी केलेले इस्रायलच्या लोकांक was that they were God's people. ते देवाचे लोक आसलेले And God had spoken over their life. आनी देवान उलयलें तेंच्या In जिविताचेर. verse 6, चोवी वळीन पळोवंक गेल्यार read. सर्वेस्परान जोशुआक म्हणलें तांकां भिवू नाका कित्याक फाल्यां ह्याच वेळार हांव तांकां कुडक्यान कुडके करून इस्रायलाच्या आदीन करतलो. I like that. I like the Konkani version. It says, "Aun tanka kudke an kudke korun." That means, "Aun tenka chirun tumच्या हातान दवरतलो." You see, anybody who stands against you can never prosper. कोणी जो तुज्या आड बरो तो केन्ना फळादीक जावंक पावचें ना. Anybody who cheats you will never stand. कोणी जो तुका नागयता तो केन्नाच जैतून I जावचें tell ना. people, if you are God's people, no, हांव लोकांक सांगता तूं तर देवाचो मनीस न्हू. तुका आयज कोणी चोरीत, फाल्यां पासून तुका चोरीत, परवां पासून तुका चोरीत, पूण उगडास दवर येता त्या वर्सांनी तूं चकचकतलो आनी ती आयदनां घासतली. Why? Because we are God's people. कित्याक आमी देवाची मनशां म्हणून. Never mess with God's people. देवाच्या लोकां आड तूं केन्ना वचो नाका. Israel was God's people. इस्रायलचे लोक देवाचे लोक And no आसले. matter how great that army was, आनी कितल्या वटी ती सेना आसून तेंच्या आड God आसली. had spoken. देवान उलयलेलें. And what did He speak? आनी कितें देवान म्हटलेलें? He says, don't be afraid of तो it. म्हणटा भियो नाका तेंकां. The first thing that God wants to deal with is our fears. पयली वस्त जी देव करूंक सोदता ती आमची भिरांत काडूंक सोदता. Because in fears, when fear grips us, we do unwanted things. कित्याक जेन्ना भिरांत आमचो चोपको घेता आमी नाका आसलेल्यो वस्ती करता. When fear takes over us, we speak unwanted things. जेन्ना भिरांत आमचो चोपको घेता तेन्ना आमी नाका आसल्यो वस्ती When उलयता. fear takes over us, we begin to
act unwanted, in unwanted or undesired ways. जेन्ना भिरांत आमचो चोप आमी नाका भाशेन वागता. That's why God wants to deal with our fear. त्या खातीर देव आमच्या भिरांतेचेर काम करूंक सोदता, भिरांत काडूंक They सोदता. say that the word do not be afraid of, or do not fear is written around 366 times in the Bible. अशें म्हटलें आसा की बायबलान न्हू भिये नाका हें उतर 360 आनी 100 फावटी That बरयलेलें means आसा. God is saying for every day, including the leap year, I have given a promise that you should not be afraid. म्हणजे देव म्हणटा की आपणे दर एक दिसाक वर्साच्या आनी लीप इयर दवरून पासून हांवें सांगलां तुमकां भिये नाका म्हणून. You see, fear can destroy you. भिरांत तुका नश्ट करूंक शकता. Fear also declares declares your lack of faith in God. भिरांत हेंय सांगता की तुका भावार्थ ना म्हणून त्याचेर. You see, fear is natural. I'm not saying we should not be afraid. भिरांत साधारण जावन आसा. हांव अशें म्हणना भियेवपाचें न्हय. When you see a snake, or when you see a kind of, some of them get scared of lizards and cockroaches. You may say for a short while, but don't live by that fear. You need to overcome that fear. थोडी जाण भियेता जेन्ना ती जोल्ल्याक ना जाल्यार पालीक पळयता, पूण तूं भिरांतेन रावनाका, ते भिरांतेक तुजो चोपको घेवंक दिनाका. Fear भिरांत and being a slave of fear आनी भिरांतीचे गुलामपणीन are आसप two different ते things. दोन वेगवेगळ्यो वस्ती जावन So आसा. don't be ruled by fear. म्हणजे भिरांतेक तुजे राज करूंक दिनाका. That's the first thing that God tells them. Don't be ती afraid. पयली वस्त देवान तांकां सांगली भिये नाका म्हणून. When you look at your situation, don't be afraid. जेन्ना तूं आपले परिस्थितीक पळयता तूं भिये नाका. If you are God's person, तूं तो देवाचो मनीस जाल्यार, if God's word is over your life, देवाचें उत्तर आसा तुज्या जिविताचेर God जाल्यार, wants to keep reminding you, don't be afraid. देव तुका उगडास करीत रावंक सोदता की भिये नाका तूं. No matter what the doctors have said, दोतोरान कितेंय सांगलां जायत घडी, no matter what your neighbors have said, जाल्यार तुज्या शेजाऱ्यान कितेंय no सांगलां matter what your आसतलें, family has तुज्या घोराब्यान spoken, कितेंय सांगलां आसतलें जायत no घडी, matter what your finances are speaking, जायत तुवें पयशाच्या बाबतींत कितेंय you उलयता need जायत to घडी, keep telling yourself what God has spoken over you. तुवें आपल्याक उगडास करीत रावंक जाय कितें ध्यान तुज्या जिविताचेर And उलयलें आसा don't तें. let fear destroy you. आनी भिरांतेक तुका नश्ट करूंक दिनाका. Because if you are God's people, कित्याक तूं तो देवाचो मनीस जाल्यार, it may look like a temporary, or it may look like a big crisis before you. जायत घडी आतां दिसता व्हड तो आकांत म्हणून तुजेर तो, But if you are God's people, पूण तूं तो देवाचो मनीस you जाल्यार need to know तुवें उगडास धरूंक जाय that we are always on the winning side. की आमी सदां जिखपाचे वटेन आसा, We are not on the losing side. आमी हारपाचे वटेन ना. It may seem that things are not happening now, जायत घडी आतां दिसता तुका हांव वस्ती घडच ना but म्हणून, with great assurance I know that we are on the winning पूण side. व्हड ते खात्रेन हांव जाणा की आमी जिखपाचे वटेन आसा. So why should I not be afraid? तर कितें काय भियेवपाचें न्हू? Because no matter what I see now, कितेंय जाता जायत घडी हांव पळयता it's आतां, not going to be there now. तें आतां आसची ना. All those giants that are there now, सगळी जी जायंट्स आसा or that वटे, sickness that is there ओ now, जे पिडा आसा तुज्या or that मुखार, financial crisis ओ that जे is there पयशाचें now, आकांत आसा तुज्या it's मुखार, not going to stay there. ते थंयच उरचें ना. I'm going to come out of it, हांव तितूंतलो भायर and I'm सरतलों going to come out victorious. आनी जैतिवंत जावन कोण भायर If सरतलों. no matter what your present is, आतांची परिस्थिती कितें आसूं your तुजी, future is going to be greater. तुजो फुडार व्हड तो आसतलो. Why? कित्याक? Because I am on God's कित्याक side. हांव देवाचे वटेन Because आसा. I am God's कित्याक person. हांव देवाचो मनीस म्हणून. Because you are God's कित्याक person. तूं देवाचो मनीस म्हणून. He says तो असो म्हणटा. in verse 6, and the Lord said to Joshua, आनी देवान सांगलें जोशुवाक, do not be afraid of भिये them. नाका. And then God says another thing. आनी देव आनी एक वस्त सांगता He मागीर says, तेंकां. for tomorrow, तो म्हणटा फाल्यां do not be afraid of them, भिये नाका तेंकां, for tomorrow. कित्याक फाल्यां. I had a question before God. I said, God, why not for today? म्हाका प्रश्न आसा देवा मुखार, देवा कित्याक आयज न्हू? Eh? Come on, God. Why are you keeping it for tomorrow? कित्याक तूं फाल्यां पासून दवरता ते? Sometimes when things are not happening our way, we are just waiting. It's like that Flipkart. We make an order, आमी ऑर्डर करी जाय फ्लिपकार्टार, and it's like something very, very dear to you. You love that what you ordered. You just want it to come into your hands like an i7 now. आनी तुवें ऑर्डर केलें आनी तें तुजें सारकें मोगाचें कशें आनी तुका जाय केन्ना काय तुज्या हातीन येतलें जायत i7. And usually Flipkart, they will tell you, I'm not advertising for Flipkart because I'm not a Flipkart shopper anyway. Okay, but
Usually they will tell you a date. Your product will be delivered to you by 27th. आनी अशें ते सांगता आज आयज 27 तारीख पर्यंत तुजी प्रोडक्ट तुका मेवतले वस्त मेवतली. And we know that it is not 27th, it comes 4 days or so earlier. आनी आमी जाणा की 27 तारखेर न्हू पूण तेच्या आदी 4 दीस आदी पूण येतले म्हणून. Am I right, all you shoppers? Yes? Okay. Yeah. So 27th is their date. That means according to my experience, it should reach me by 23rd. 27 तारीख तिनी तारीख दिलेली सो माझ्या कॅल्क्युलेशन प्रमाणे जायत गो 23 तारीख पुणे पावंक जाय. 22nd, my 7 is coming. 22 तारीख म्हणून माझा I7 येता. 23rd, I get up. Hey, look at that. I7. And then we get a message. आणि मेसेज येता. It has been dispatched. फाल्यां पावता. Dispatch केलं म्हणून पावता. You get so anxious. You want it because you know, it's something that you're looking forward to. It's something that you want to hold into your hand. So it's like something good is going to happen. Why tomorrow? Let it happen now. बरे जावपाचे जर फाल्यांक आनी कित्याक आतांच जावं न्ही आतांच. I want that I7 now. म्हाका तो I7 आतांच जाय. God is telling Joshua, आनी देव जोशुआक सांगता do not be afraid of them. तेंकां भियेनाका. For tomorrow. कित्याक फाल्यां. Come on, God. We want it today. देव आमकां आयजूच Come on, जाय. how many of us want a breakthrough now? कितले जाण आमकां आमचे विजमीत आतांच जाय. आतांच. No, we are always for the now. आमी सदां आतांच करूंक जाय. Now. आतांच. If somebody says you are going to get 10 kgs gold, now. 10 Wow. किलाचे भागर मेळटले आतांच. Now. आतांच. And God is telling them, tomorrow. आनी देव तेंकां सांगता फाल्यां. Tomorrow. फाल्यां. That means it only tells you and me that there is a season that God has kept for you. हे आमकां सांगता की देवान तेंप दवरलेलो आसा तुज्या आनी म्हाज्या See, पासत. God will not work on my time and your time. देव तुज्या आनी म्हाज्या वेळार काम करचें ना. I don't know how Joshua slept that night. हांव नको जोशुआ कसो न्हिदलो तो त्या राती. Because everything was going to happen tomorrow. कित्याक सगळें फाल्यां जावपाचें आसलें. You know, when something great is going to happen tomorrow, if there is a picnic, children, when there's your picnic in school, school days you will get up, away, ut re. Picnic, the children will say, Mommy, ut gaye. There's a set time. देवान वेळ आसा God is थारायलेलो. not going to work on your time. देव तुज्या वेळार काम करचें ना. He's not going to work by your emotions. You know that from today to tomorrow, आयज सान फाल्यां पर्यंत that Joshua's story, from today till tomorrow, जोशुआची काणी पळोवंक आयज सान फाल्यां पर्यंत God is working on Joshua to rest. देव जोशुआक सांगता विसो घे. How many of you know it's so difficult to rest when things are not, when everything is not as per your, till everything comes to your level, you get abuse. कितली जाणां आमी जाणा काय जेन्ना ज्या पर्यंत वस्ती आमकां जाय त्या भशेन जायना आमच्या मती प्रमाणे त्या पर्यंत आमी आबूज जाता सामकी. But do you know, when you look at every feast of the Israelites, पूण इस्रायलचे दर एक फेस्त पळोवंक गेल्यार God would tell them it's a day of rest. देव तेंकां सांगतालो विसो घेवपाचो दीस That म्हणून. means what God is saying is you cannot feast till you rest. म्हणजे देव असं सांगता तुम्ही फेस्त म्हणूंक शकना ज्या पर्यंत तुम्ही विसो घेयना. You cannot feast फेस्त म्हणूंक शकना till you rest. ज्या पर्यंत विसो घेयना. Now from today to tomorrow, आता आयज सान फाल्यां पर्यंत what God is teaching the people of Israel देव is इस्रायलच्या लोकांक शिकयता calm down, शांत जायात. don't run, धांव नाका. patience, पासियेंसान राव. wait, राव. साथ dele. How many of you is like that? कितले जाणांक आवडटा तुमकां अशें म्हणटा तूं तेन्ना देव म्हणटा राव हांव जाणा कितें जाता थिंगा म्हाका दिसता धांव. But it speaks that God has a season. पूण हें सांगता आमकां की देवान तेंप दवरला म्हणून. God has a time set for you and देवान me. वेळ थारायलो तुज्या आनी म्हाज्या And पासत. when that time comes, आनी जेन्ना तो वेळ येता nothing can stop you from receiving what God has spoken. कितेंच तुका थांबोवंक शकना घेवपाक जें कितें देवान तुज्या जिवितान उलयलेलें आसा The तें. next thing that God tells Joshua, मी फुडली वस्त आमी पळयता देव He says, जोशुआक don't सांगता. be afraid of them. तो म्हणटा तेंकां भिये नाका. For tomorrow, कित्याक फाल्यां at this time, ह्याच वेळार I will. हांव करतलों. I will. हांव करतलोंच. That means God is telling Joshua, देव जोशुआक सांगता don't be afraid. भिये नाका तेंकां. I've set a time हांवें वेळ थारायलेलो आसा and I will. आनी हांव करतलोंच. God is not saying I may. देव असं म्हणना जाय
करी God करतलो is not saying, I'll think about it. देव असं म्हणा केल्या केलो चित्ता हांव त्या विशीं God is saying, I will. देव म्हणटा हांव करतलो He's speaking in the affirmative. तो सांगता पूण He's करतलोच speaking म्हणून about what He's going to do तो for सांग- sure in our life. खात्रीन जे कितें तो करतलो ते सांगता तो You see, when God speaks over our lives, जेन्ना देव आमच्या जिविताचेर उलयता He's affirmative. He's not in a question mark over us. तो प्रश्न चिन्ह घालीन आज जायत घडये पूण तो सांगता हय करतलोच हांव When He speaks. जेन्ना तो उलयता But who does He speak over? पूण कोणाचेर तो उलयता His people. तेज्या लोकांच्या जिविताचेर His people. तेज्या लोकांच्या जिविताचेर I want to challenge us today. आमकां चॅलेंज करूंक You सोदता see, your crisis may be big. तुज्या आकांत जायत गर व्हड ते Joshua faced a huge army. जोशुआची पळोवंक गेल्यार व्हड ती In सेनाचो fact, फुडो they करतालो defined तो the army. See how they defined the army in verse 4. चवथी वळून पळोवंक गेल्यार कशें पळय सांगता ते दर्याचे रेवे इतले लोकांची उरपोज आणि सोबार दोर्याचे रेवे ते रेव आहा न्ही तितले पोरजा तितले सोल्दार घेवन ते दुस्मान आयले. That means there was a huge army for Joshua. म्हणल्यार व्हडली सेना आसली जोशुआच्या आड But God said, I will. पूण देव सांगता हांव करतलो No matter how great your crises कितले are, व्हड ते आसून तुज्या आकांत no matter how great your issues are, कितले व्हड ते तुजे विशय no आसून matter how big your loan is, कितले व्हडले तुजे रीण no आसून matter how great a job problem you may have, कितले व्हड तुजे कामाच्या आकांत no आसून matter what the doctors have diagnosed against you, कितें जायत गो दोतोरान तपासला I आसतलो want तुज्या to आड. tell you today, काय सांग सोदता if you are God's people, तू तो देवाचो मनीस if जाल्यार you've come under the banner of तू Jesus, जेचे नांव खाला इल्लो आसा if जाल्यार you've come under the name of Jesus, जेचे नांव खाला इल्लो आसा I जाल्यार assure you हांव तुमकां खात्रीन that सांगता God will fulfill His word. देव आपले उतर पुरावे करतलो He will never put His people to shame. तो केन्नाच आपल्या लोकांक लोचेन He घालची will ना never put you to shame. तो केन्नाच तुका लोचेन घालची ना But the next thing is, पूण फुडली वस्त पळोवंक this is गेल्यार all what God spoke. आमी पयलीं कितें ध्यान उलयले ते He says, don't be afraid. तो म्हणटा भिये नाका The तेंकां second thing He says is, He says tomorrow. दुसरी वस्त म्हणटा फाल्यां Third thing He says is, I will. तिसरी तो म्हणटा की हांव करतलोच But the fourth thing, पूण चवथी वस्त so the thing about God is, देवा विशीं पळोवंक गेल्यार He's not only saying, I'm going to do everything. तो सुत म्हणून की हांवूच करतलो सगलें The next thing He says is, फुडली वस्त तेंकां सांगता you go and fight them. तुमी वचून झगडा तेंच्या आड That means He's telling Joshua, म्हणजे तो जोशुआक सांगता He's telling the people of तो Israel, इस्रायलच्या लोकांक सांगता okay, I will do my part. हांव म्हाजें काम करतलो Now you do your part. आतां तुमी तुमचें काम करा What was Joshua's and the Israelites' part? कितें जोशुआच्या आनी इस्रायलच्या लोकांचो काम They आसलेलें had to be aggressive in their faith in God. ती नीट करचो आसलो तेंचो भावार्थान They had to देवाचेर believe what God said. They had to believe it and act on it. जे कितें देवान सांगलेलें तिणी स्वत मानपाचें आसलें काम करपाचें आसलें They तेचेर had to act on what God spoke. तिणी करपाचें आसलें जे That कितें देवान means they सांगलां had to तें have aggressive faith. म्हणल्यार तो नेटाचो भावार्थ आसूंक जाय You see, आसलेलो faith is not just saying, I believe, I believe, I believe. भावार्थ फक्त इतकेंच ना हांव स्वत मानता हांव So स्वत sometimes you मानता tell people, I believe, I believe, I believe. तो लोक म्हणटा हांव मानता मानता I स्वत believe. मानता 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 Faith भावार्थ involves you to put it into action. भावार्थाक जाय की तुवें तें कोडण्यांनी घातलेलें God expects us to show aggressive faith. देवाक जाय की आमी नीट केल्लो भावार्थ दाखयलेलो God expects us to show that what He spoke, if we believe, to live it and show. देवाक जाय की जे कितें तो तेणें उलयलेलें आसा तें आमी स्वत मानता जाल्यार आमी जियोन दाखोवपाचें तें Joshua had to go and fight that battle. जोशुआन वचून झगडपाचें आसलेलें तें God झूज said, I will be with you. देवान सांगलें की आपूण आसतो तुमच्या I will सांगाता destroy them. हांव तेंकां नश्ट I will करतलो give you victory. हांव तुका जय दितलो But you have to go. पूण तुमी वचोंक जाय You पयलीं have to do. तुमी वचून करूंक जाय You've तें got to speak. तुवें उलोवंक जाय त्या भाशेन The same way in our life. त्याच भाशेन आमच्या God जिवितांत speaks over देव us. उलयता आमच्या God जिविताचेर speaks a promise देव over us. भासांनी उलयता आमच्या God जिविताचेर tells, don't be afraid. देव सांगता भिये नाका God म्हणून tells you that there is an appointed time. देव सांगता तुका थारायलेलो वेळ आसा God म्हणून tells you that I will do it. देव सांगता तुका हांव करतलोच म्हणून There is another thing that God expects पूण us, फुडली वस्तू देवाक जाय तुवें केलेली ती is that we begin to show our faith aggressively. की आमी दाखयलेलो आमचो भावार्थ Aggressive faith. नेटान केलेलो What भावार्थ is aggressive faith? कितें काय तो एग्रेसिव्ह भाव Aggressive faith is going beyond the logical. म्हणजे जे मोठी प्रमाण चितूंक ना पासून तेच्या मुखार वयपाचें It doesn't make sense. जायत तुका समजना आसतलें आतां काय Aggressive faith makes no sense. नेटान केलो भावार्थ तेका समजना When तें that 5 loaves and 2 fish
were told to be given to Jesus? जेन्ना ते 5 उंडे आनी 2 नुस्तीं जेच्या हातीन दिवपाचें आसलें तेन्ना 5 loaves, 2 fish. 5 उंडे 2 नुस्तीं For 5,000 men plus women plus children, that means maybe 15 to 20,000 people. Pa- 5 loaves, 2 fish. 5,000 दादले आनी मागीर बायलो आसले आनी भुरगीं सुमार 20,000 लोक आसले आनी फक्त 5 उंडे आनी 2 नुस्तींच It तेंकां makes no sense. मोती प्रमाण काय समजण जायना ती No sense. कांयच समजचें ना We are put into prison and they are tied. ते प्रेजावन घातलेले आसा आनी बांदलेले आसा तेंकां साखळ्यांनी And you're singing a song. आनी तूं गायन गीत गायता Which is that song which is saying God is He's good. God is, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because, and I'm in prison. प्रेजान करून In prison. प्रेजान करून You're in a problem. तूं त्रासान आसा You're in a pit. तूं फोंडकुलान आसा And you're still rejoicing in faith. आनी तरी तूं भावात आनी आनंद भरीत It जाता makes no sense. ते समजोने भायर तें Aggressive faith नीट करपी भावा does not look at your present. तुज्या आतांचे परिस्थितीक पळयना Aggressive faith. नेटान करपी भावार्थ Peter tells, Jesus tells Peter, come walk on the water. जेजू पेद्रूक सांगता यो उदकाचेर चलोन I wonder what would we have done. आमी कितें करतले असले काय I said, एक minute जेजू मातशे फ्लोटर हाडटा. But Peter, दिद्रू I don't know how he did it, अनुको कशें ताणें केलें तें but he put his foot and he started walking. पूण ताणें पावल घालून चलोंक लागलो तो If you and I were there, we would have said, wait, water is made of H2O. Okay, how can, what can float on it? Okay, wait one minute, Jesus, I'll just invent it. Illogical. समजोने भायर It makes no sense. समजोने भायर तें When Joshua had to fight this great army, जेन्ना जोशुआक झगडपाचो आसलेलो ह्यो व्हडटी सेनाड they are like the sand on the seashore. ते रेवे सारके दर्याचे And Joshua's army must have hardly been big. Hardly. आनी जोशुआची सेना व्हडली आसची ना आसलेली It makes no sense. समजोने भायर When God tells Moses, go and speak to Pharaoh, जेन्ना देव मोजिसाक सांगता वचून फेरो कडेन उलय म्हणून Pharaoh, he's like the superpower of that time. त्या वेळार सारकी व्हडटी पदवी कशी तो It's like an ant going to a great giant and saying, I'm going to finish you. अशें की मूय आसा ती एक व्हडले जायंट्स अशी वयता म्हणून हांव तुका काबार करता म्हणून Makes no sense. समजोने भायर But that's violent faith. त्या खातीर भावार्थाची गरज Aggressive आसा. faith. नीट करपी God भावार्थ. expects you to do. देवाक जाय की तुवें तें केलेलें If you want to see it come to pass, तूं तर पळोवंक सोदता पुरावे जावन येता ते we are God's people. आमी देवाचे लोक God speaks over us. देव उलयता आमच्या जिविताचेर God tells you, don't be afraid. देव तुका सांगता भिये नाका म्हणून God tells you that I've set a time. देव तुका सांगता हांवें वेळ थारायला God म्हणून tells you that He will. देव सांगता तुका हांव करतलोच म्हणून But at the same time, God tells you, will you? त्याच वेळार देव तुका विचारता तूं करतलो काय Will you? तूं Will you करतलो be काय aggressive in your faith? तूं नीट करपी भार नेटान भार दवरतलो काय Aggressive faith. नीट करपी We don't भार look at what we have. कितें आसा तें पळयना We आमी look at what God has. आमी पळयता कितें देवा कडेन आहा तें I tell people who are around us, whoever meet me on a regular basis, I keep telling them, there's nothing too big for God. जे लोक म्हाका शिगीत मेळत आसता हांव तांकां सांगता कितेंच व्हडतें न्हू देवा पासत There's never a problem. कितें विशय कसो ना देवा It पासत is you and I who make the problem. तूं आनी हांव तो विशय अर्थ करता If we begin to just rest in God, आमी तर देवाचेर विसव घेयत we जाल्यार will see how faithful our God तूं is. पळयतलो कितले विश्वासी देव तो And I tell you, आमचो He is faithful. आनी हांव तुमकां सांगता खरेंचपण विश्वासी He is तो faithful. विश्वासी देव I want to challenge us today. हांव आमकां चॅलेंज करूंक Are सोदता you God's people? तूं देवाचो मनीस काय Would you say, God, I give everything to you. तूं म्हणटलो काय देवा देव सगळें तुज्या हातीन दिता Everything. I belong to you. सगळें तुज्या हातीन दिता हांव तुजो जावन आसा Shall we just rise to our feet? आमी उबी रावयात I want you to just close your eyes. आमी आमचे दोळे धांपयात I want you to ask yourself, do I belong to Jesus? म्हाका जाय तुमी आपल्याकूच विचारलेली हांव खरेंचपण जेजूचो जावन आसा काय Is my life set apart for Jesus? म्हजें जिवीत हांवें दोशी केलेलें आसा काय जेजू पासत Just like in marriage, काजरान पळोवंक गेले खंयच्याय there's no woman likes a man, her husband, to be in relation with many other women. खंयच्याच बायलेक आवडचे ना तेचो घोव आनीक दुसऱ्या बायला सांगता संबंध दवरलेलो The same way, no man would like his
wife to be in relation with many other men. त्याच भाशेन घोवाकूय नाका आपल्या बायलेचो आनी दुसऱ्या दादल्या सांगाता संबंध आसलेलो. The same way, त्याच भाशेन when we say that we belong to जेन्ना Jesus, म्हणटा आमी जेजूची जावन आसा, that means what we are saying is, I am only yours, Jesus. म्हणल्यार आमी अशी देवाक सांगता ते हांव फक्त तुजो जेजू There is no other one in my life. आनी कोणूच ना म्हाज्या जिवितान. My question to you again is, are you God's people? म्हजो प्रश्न परतो तुज्या पासत जावन आसा, तूं देवाचें मनीस काय? If you have never made a decision to follow तुवें Jesus, केन्नाच तो निश्चय करूंक जेजूचो पाटलाग करपाक जाल्यार, if you have never given your heart to तूं Jesus, केन्ना आपलें जिवीत कांयच जेजूक दिवना जाल्यार, maybe this is your time. हो जायत घडी तुजो वेळ. Just close your eyes. आमी आमचे दोळे दापया, Lift up your hands तुजे हात वयर उबार and tell him, Jesus, आनी सांग तुका जेजू I am yours हांव तुजो जेजू and you are mine. आनी तूं म्हजो. I am yours हांव तुजो and you are mine. आनी तूं म्हजो. I give my life to you, हांव Jesus. जिवीत तुजे कडेन दिता जेजू. Come and have your way in my life. तुजी खुशी जावं न्ही म्हज्या जिवितान. Lead me, चलय तूं म्हाका guide me, and teach me. आनी शिकय म्हाका. Holy Spirit, I pray, touch your people today. पवित्र आत्म्या मागता एक एकल्याक आतलाय म्हण आनी आमकां तुजे खोलाय व्हर म्हण, कित्याक जितले आमी तुजे भितर जियेतले तितले आमी आमच्या जिवितान बरेपण जगतले थंय. Thank you, Father God. In Jesus' name we pray, Father. Amen.